બાપા છે અને પુત્ર છે અને પવિત્ર આત્મા છે ને આવી આમેન. दार तुझे आत्म्याक आणि सगळे नवे जाऊन येतले आणि संसाराचे रूप तू नवे करतलोय. प्रार्थुया देवा आमचे बापा, तुवें तुझ्या पवित्र आत्म्यावर बी बाबाडताचे काळजा आणि मना उजवाडायली आणि तांकां तुझ्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारखें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आणि त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तावर मी आमेन. दुखीचे विधान म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता, हांव तुजे रेपात येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर बरो देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधाची काळजान तावन दूख धरता. म्हज्या पत्क्याची काकूत कर आमेन. पाप साहेबाच्या आयोजना पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नाम पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सर्गत जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या मुक्षितां तशें आमचे पदकां मुगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान वरे कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा. वस्त्र्या मध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. भगवंत मरिये देवाचे माये आमा पप्या खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आधी आता आणि सदांकाल आमेन. उद्गार एक मागणी साहेबिनीक तुझ्या आसऱ्या खाल आम्ही रिक्ताव. हे भाग्यवंते माये देवाचे बेपरवा तू करिनाका आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी. पुण्यवार आमकां सर्व विघ्नांतली ही आनंदवती आनी भाग्यवंती आमकारी. शाश्वत आदाराचे माये तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विश्वासान भरता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मलपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताणल्यांनी. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हमपातकान पडल्यान त्या निर्भागांतलो बेगीनच बेगीन सुटोंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातक्याची सवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलवण्यांक, कोट्यायस्तांक, पजळ्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी ताच्या कडसून पयस रावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमियांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कश्टा अपराधा मदे सस्नीकायेन देवाचे खोशे राजी जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस पाटी रावण जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मरण लागीं पावतोच हांव सासरांत भितर सरतां तें घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यंत हांवें निमणो संस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमच्या पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये क्रिस्तान बासायलां ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया सर पदवेदार आनी काकुचरा देवा, ताणें मनशा कोळाक आदार दिवच्या पासत निर्मेलायी अहंकार मारी जावं आवय तुज्या आयकल्या आस्पुताची दी. आमी तुका प्रार्थतांव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो आसो वांटूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. हर गाणी आगवण्यो
अर्घान दिता एक व्यक्ति तक इंटरव्यून यश मेल्क आनतेशेंस पूरी काम मेल्ला पासत कोविड 19 जान सुटका मेल्ला पास देवा अर्घा भूगें एक दान मेल्ला पासत देवा अर्घा 10 महीन्या उपरांत बोट ट्रिटान परत अपने कुटुंबान संगता मेल्ला देवा अर्घा तशेंच काजारा पासत एक बरी पार्टनर मेल्ला पासत देवा अर्घा कॅनडान एक बरें काम मेळ्ळें पासत अर्घा केटरिंग कॉलेज भायर गांवांत बरें एडमिशन मेळ्ळें पासत अर्घा ब्रेन ऑपरेशन बरे भशेन जाल्ल्याक देवा अर्घा तशेंच ओपन हार्ट सर्जरी बरे भशेन जाल्ल्याक देवा अर्घा तशेंच आंगोण्यो भुरग्याच्या देणे पासत एक मागणें आयलां कोवीड 19 जावन सुटका मेळच्या पासत मागूंक सांगलां कॅट्रॅक ऑपरेशन बरेपणसान जेवच्याक आमी मागुया ब्रेन ट्युमर जावन सुटका मेळच्या पासत आमी मागुया जायत्या जाणांनी विनंती केल्या तांकां खासदाराची बरी सयरी घेवन के पासत मागूंक सांगलां मॅडिकल रिपोर्ट्स बरे भशेन येवच्या खातीर मागोंक मागुया मुंबय शहरांत बरें काम मेळच्या पासत आंगोणी आसा आनी आंगोणी USA विजा मेळच्या पासत एक आंगोणी आसा ऑस्ट्रेलियांत आनी कॅनडांत नाजाल्यार कॅनडांत बरें काम मेळच्या पासत एक आंगोणी आसा ICU एकली व्यक्ती आसा युट्रायन ब्लिडींग तिका जालां तिच्या पासत आमी मागुया तशेंच किडनी स्टोनान जावन एक व्यक्ती पिडीत आसा ताच्या पासत मागुया घरांत सुख आनी शांती आसूं दी म्हूण देवा लागीं मागुया एकलो व्यक्ती हॉस्पिटलांत आसा क्रिटिकल कंडिशन आसा ताच्या पासत मागुया एकल्या व्यक्तीची गिन्यान आतां उणें जावन आयलां कांय उगडास उराना ताच्या पासत मागुया तशेंच सिनियर सिटिजन एकलोच रावता एक सुरेपण ताका भोगता ताच्या पासत मागुया मागुया एकल्या व्यक्तीक ताका जायते मानसीक त्रास आसात त्या ताच्या त्रासान जावन ताका पयस करच्या खातीर देवाच्या कृपेन आमी आनी मरियेच्या मध्यस्थीन आमी मागुया तशेंच पोस्ट ऑपरेशन जाल्या उपरांत थोडे कॉम्प्लिकेशन्स आसात त्या कॉम्प्लिकेशन जावन सुटका मेळच्या पासत देवा लागीं आमी खेरीत भाशेन मागुया तशेंच आमी पळयता मोगाच्या भावांनी भयणीनो ही कोवीड 19 महामारी आसा ती तांतू जावन चड आनी चड लोक पिडीत आसात आनी चड वाडतेच वता ही पिडा त्या पिडा जावन सारक्या संवसारान जावन सुटकाक मेळचे सगळ्या संवसाराक सुटका मेळच्या पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया तशेंच मागुया कुटुंबान मोग मैपास आसूंक आनी ह्या काळार सगळ्यांक एकमेकांचो साथ दिवच्या पासत आमी खेरीत भाशेन देवा कडेन मागुया आनी सायबीन माई कडेन सायबीन म्हणून आमकां आमच्या पासत मध्यस्थी करता म्हूण त्या विश्वासांत आमी हे नव्यानाचे मागणें आतां आराम करुया नवेनाची मागणी शाश्वत आदाराची माय पळय म्हाका एका निर्भाग्या पात्याक तुज्या पांया लागीं तुका आनी दवरता सगळो म्हजो विश्वास एका तुजी माय सुरसुरे कर म्हजे हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पाचलेली आशिश आनी भरवशा पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो भरवसो हांव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याक उजबेटयता तुका तुजो चाकर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुर्तेन हो विश्वास तुजे थंय खात्री हांव सत मानतां जायते फावटी आदी निबंधन पडलो कित्याक हांवें तुका उलोवंक ना हांव जाणू तूं मजतीन हांव जळीत वरतलो म्हूण हांव जाणू तूं म्हाका मजत म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन तूं भियेता पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागणा जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परातून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदी करूंक हेमकोणाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका
हिमाय आधार मकादी शाश्वत आदर अचमाय निर्विनाका हमें संडून मुझा देवा आमीन शाश्वत आदर अचमाय तुझा भरग्या बसोन माग नमान वर एक रुपेन भरलेले सर्वेस पर तुझे थाय आसा वस्त्र मदेन तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू संता आमरी देवाचे मय अमप्यां खाते विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आधाराचे माय तुझ्या भरग्यां पसोत माग नमान वर एक रुपेन भरलेले सर्वेस पर तुझे थाय आसा वस्त्र मदेन तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू संता आमरी देवाचे मय अमप्यां खाते विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आधाराचे माय तुझ्या भरग्यां पसोत माग नमान वर एक रुपेन भरलेले सर्वेस पर तुझे थाय आसा वस्त्र मदेन तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू संता आमरी देवाचे मय अमप्यां खाते विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मारिये आधार दी दृष्टांग संपडलेल्या मजत कर अस्कत कालजांच्या माग परचे पासून जासरान दी देवाच्या मंडळांची विनत कर सगळ्या मोठ्या पुजलेल्या वस्त्रां पासून फावो कर तुझा आधार सगळ्यांचे मागता तुझ्या शासनाचो आलाशिरो तुका केले आमचा आसरो ए साहिबिनी आधार दिना गरजांत आणि दुखी कंतीनी प्रार्थुया येसू जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारियेक आमचे माय करूंक सदांच तयार आमकां आधार दिवंक जिच्या अजपांच्या उपकाराक आमी मान देता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो सावंक तिच्या मायपणाचो आलश्रो पावूंक भोगूंक सदां काळ फळ तुजो सोडून सो तुजो जी येताय आणि राज वर चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन स्वर्गारी तू जेसू पोईस पण कोता मोर कोर्वोर्यां जिनें को कोस्तोयां सोमी मुझो गोळी कांयच म्हाका उणेना सोमी मुझो गोळी कांयच म्हाका उणेना सोमी मुझो गोळी आसतना मुखाच्या भावांनी भयणी न्हू आमकां कांयच उणें जावचें ना हें स्तोत्र आमकां विशेश परी दाखोवन दिता आमचो गवळी आमकां राखता सांबाळटा आनी दिसपटलो ग्रास तो आमकां दिता मोगाच्या भावांनी भयणी न्हू बरी गवळी बरो गवळी कोण बरो गवळी तो जो आपल्या शेळ्यां पासत जीव दिवंक तयार जाता तो आनी त्या देखून स्वामी जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव जावन आसा बरो गवळी गेल्या आयतारा आमी हें फेस्त समारंभलें जेजू जावन आसा आमचो बरो गवळी जेजू जर आमचो बरो गवळी जावन आसा त्याच भाशेन आमी ताच्यो शेळयो जावंक फावो आमी ताचें उतार आयकूंक जाय आनी त्या उतराचेर आमी नियाळ करूंक जाय बरो गवळी कोण जावन आसा खरेंच ह्या आमच्या विशेश कश्टांच्या काळार आमी एकामेकांक बरो गवळी जावं येता बरो गवळी जो एकामेकांक सांगात दिता ह्या कश्टांच्या वेळार ज्यो दुखेंत आनी कश्टांत आसलेल्या मनशांक भेट दिता कोणाक तांकां नांद तांकां वचून तो मजत करता तो जावन आसा बरो गवळी
आणि हें कार्य मोगाच्या भाव आणि बहिणीनो सर्वांचे जाऊन असा. या काळार विशेषपणे जायते जाण आश्वासन दितात, म्हणटात आम्ही अशें करतले हांव तशें करतले हांव, पूण तांच्या वरून करूंक जायना. थोडो लोक कांय म्हणनासतना मुखार सरतात आणि तांच्या प्रमाणे कश्टांतल्यांक ती मजत करूंक मुखार वेतात. तुम्ही वाचला आसूंक बरो कितले लोक आज पिडेंत वळवळटात ते, आणि पिडेंत आसतनाही वळवळटा आसतना हॉस्पिटलांत आसतना तांकां ऑक्सिजन मेळना. ऑक्सिजना पासत इतली धांवपळ चलता, वखदां मेळनात, वखदां पासत लोक धांवता इशीन तिशीन. आणि जायत्या कुटुंबांनी आज सवायसकांना समाधान ना, सकड भिरांतीन जियेतात. कितें जातलें ह्या संवसाराचें म्हूण कोणाकच कळीत ना. आणि ह्या काळार मोगाच्यो भावनी भयणीनो आमचें कार्य जावन आसा आमी दुसऱ्यां पासत बरो गोळी जावचो. कित्याक हरेकल्यांक कश्टांत आसलेल्यांक जेजू आपयता आमच्या मारिपांत, आणि आमकां तो सांगता वसात आणि तांकां मजत करयात. वय मोगाच्या भावनी भयणीनो हें कार्य म्हजें आणि तुमचें जावन आसा, आमच्या सर्वांचें जावन आसा. आमच्या शेर सांबारान कोण कठीण परिस्थितींत जियेता आसतना तांकां आमी कसो आदार दिवचो म्हूण आमी चिंतूंक जाय. स्वामी जेजू ख्रिस्त म्हणटा जो कोरो भोंवळी जाल्यार तो ताच्या शेळ्यां पासत जीव दिवंक तयार आसा, आणि ताणें तशेंच केलें. आपल्या शेळ्यां पासत ताणें जीव दिलो. तर ह्या कठीण परिस्थितींत आमी वेता आसतना जर आमी एकामेकांचो सांगात आमी दिल्यार जाल्यार ते विशेष परी एकामेकाक जायती खुमोक मेळटली. हर एक मनीस धांवता इशीन तिशीन, पूण सांगाता मेळून कार्य करूंक सांगाता येनात. जर आमी सकड सांगात आयल्यार आणि विशेष परी चिंतूंक पावल्यार आमी एक दुसऱ्यांक कितें करूंक शकता तर जायतें करूं येता. वाचूंक आमकां बरें भोगता जेन्ना थोडे एन जी ओस मुखार येतात आणि म्हणटात सोशल मिडियान जावन एकामेकाक मजत करूंक ते फुडें सरल्यात. तांकां अभिनंदन आमी दिवंक जाय, कित्याक ते कार्य करतात बरें गवळीचें, आणि ताच्या वरवीं कितल्या लोकांक ते पावतात. हरेकल्या मनशाक आमकां पावूंक शकचें ना, पूण आमच्या वरवीं आमी कितलें आमकां करूंक जाता तें करूंक जाय ह्या काळार. आणि तेंच आमकां आपण दिता स्वामी जेजू ख्रिस्त. स्वामी जेजू ख्रिस्ताचें कार्य आमी ह्या संवसारांत मुंदारसून जाल्यार विशेष परी हो वेळ जावन आसा. ह्या वेळार मोगाच्या भावांनी म्हणिल्लो जर आमकां कोणाक कुमोक करूंक जायना जाल्यारय तांच्या सांगाता उबे रावंक, तांकां एक शाश्वती दिवंक कोणी तरी आसा तांच्या सांगाता म्हूण आमकां रावंक जाता. दुख दिसता वासूंक जेन्ना मुणयेच निमाण्या घडयेर निमाणो सुस्कार सोडता आसतना त्या व्यक्तीच्या सांगाता कोणी आसानंद, आणि ते एक निराशपण जावन भोगता त्या संपूर्ण कुटुंबाक. कित्याक आपलो मनीस निमाणो सुस्कार सोडताच ना ताका पळोवंक कोणी नासले म्हूण ती व्हडली दूख भोगता. आणि ताच्या उपरांत एक बरें मरण लाभता म्हूण आणि ताका निकिपुंकी जागो ना, पुरोवंक जागो ना. दुसरे जाग्यार आमी पळयता उलपावंक की लोक उबे रावतात वरां वरां, तांचो टायम येना. आणि अशें कठीण परिस्थितीन मोगाच्या भावांनी पयली न्हू फकत आमकां देवाचो आदार साबीन मायंचो आदार आसा. तर आमी फकत मागणें करनी बगर कार्य करूंकय आमी तयार जावंक जाय. दोनीची गरज आसा, एक मागणें करची आणि दुसरें कार्य करचें. थोड्या जाणांक कार्य करूंक जावचें ना, पूण मागणें करूंक हरेकल्यांक जाता. आणि मागणें करता आसतना आमकांच देवान बळ दिवं म्हूण मागूंक जाय. आमच्या वरवीं कितलें जाता तें करूंक आमी फुडें सरूंक जाय. ह्या कठीण परिस्थितींत जावन आमकां देवान निवारूंक ह्या विशेश परी मागुया. खरेंच आमकां देव निवारतलो, आमचो विश्वास ताचेर आसा. कित्याक तो जाणो आसा
बोरो गोवली मरियेच्या मदस्तीन आमकां आदार मेळटलो आनी आमकां देव दितलो म्हूण आशेन आमी सदांच रावया. आमेन. ये भोव कोणवाळे हांव कार्य मरिये उडास दर ती कोण तरी तुजो आसरो घेवंक दवलोलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदून गेलोलो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केदनांच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवन येतां. हे अंकारीचे अंकारी म्हजे माये तुजे सरशी हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागण्याचे बेपारो करूं नाका पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळां दी कर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें. एकाकृत सरा सुम्या जेजू गणित नासलेल्या काकृतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अचंपाच्या आयंत्रावेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसोंक आमचे मोदे संवसार सोंप पर्यान तुज्या दोळप दयाळेपणान आमचे मतिगिन्यान वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शिगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या तर बळान सगळ्या कनिस्तांतांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थाई आनी तुज्या संगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेमन देवस्थानांत सरकार भोगोंक तुका सासनाच्या सासनांत. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. थाळे स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हज्या मागणे आयक आनी म्हजे हृदयान तुजे शी फावो. सोमी आसूं तुमचे थाई आनी तुमच्या थंय आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर. सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंद वत आदारान भाग्यवंती सदांच अवकार मरियेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या खंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाच्या नादोसपोवन क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जी क्रिस्त तुमच्या मदीं आसून तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक तुज्या फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर तुमच्यार आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट व्हरता सासनाच्या सासनाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वेळ देवूंक आनी सदां काळ दोगूंक. आमेन.
प्रार्थुया येदावया उजा पजा साक्रामेंतान तुझा कष्टांचा उगडा समकान दोरलाय निर्मी आम्ही मागता नमस्कार करूँ तुझा कुडीच्या आणि रक्ताचे पवित्र मिस्तेर यावरवी आम्ही सदांकाळ बघून तुझे सोडवण्याचं फळ तू जो जियेत आहे आणि राज चलयत आहे शासनाच्या शासना सदैव जाऊन देव सदैव जाऊन त्याचे पवित्र नाव सदैव जाऊन जेजू निज देव आणि निज मनीस सदैव जाऊन जेजूचे नाव सदैव जाऊन त्याचे बो पवित्र काळीस सदैव जाऊन त्याचे बो अमलिक रगत सदैव जाऊन जेजू आलतारी वयल्या बो पवित्र सक्रामेंतान सदैव जाऊन पवित्रात्म बुजवणदार सदैव जाऊन देवाचे वड माय बो भगेवंत मरी सदैव जाऊन तिचे पवित्र आणि निष्कळंक गर्भ संभव सदैव जाऊन तिचे आनंदवंत कुडी आत्म्या सर्गार उरूं सदैव जाऊं मरियेचें नांव ती अहंकार आनी माय सदैव जाऊं भगेवन जुजे तिचो भोव निर्मळ पती सदैव जाऊं देव ताच्या दूता आनी भक्तांतय बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.